अशे हे मंचावर खूपशे लोक बरे बरे सुवातेर पावले आसा. तसेच आजचे जे पार्टिसिपंट आसा तांकां हांव सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक्स म्हणून सांगता आनी तेंच्यांनी तशे प्रयत्न करून तेंच्यांनी लायफान कितें तरी अचिवमेंट करची अशी आमची सगळ्यांची इच्छा आसा. समजलें न्ही. हे माचयेर फकत भुरग्यांकूच लागून न्ही पण दुसरे रामदासान खूबशे बरे लोकांनी कार्य केल्ले लोकांक तेणें हांगा सत्कार केल्लो आसा. आज आमी आमचे फॅमिली वाटेन आनी तुमचे सगळे वाटेन रामदास हजारेचो सत्कार करता. तेगे आमी सत्कार करता फकत तो हिंगा स्टेजीर डान्स करपा आनी भुरग्यांक हें करता टॅलंट दाखोवपाक चान्स दिता म्हणून न्ही. तो आमचे वाड्या वयलो एक बरो सिन्सियर हॉनस्ट हार्डवर्कींग भुरगो. आमी पयलींच्यान वळखता. पयलींच्यान बरो सोशल वर्क करतो. पयलींच्यान सोशल वर्क करतालो. कॉन्सलर जालो तेन्ना तेणें डबल स्पीड केली कामाची. आतांय काम करता आनी म्हाका खात्री आसा फुडें तो बरें काम करतलो म्हणून. अशेंच हांव शिराजा कडेन मागता की रामदास हजारे तेणें माचयेर घेवन येवचें म्हणून. जेन्ना रामदास हजारेचो हांगा सत्कार जातलो हांव तुमचे सगळ्यांक मागता की फोर्सान ताळे मारपाचो. आतां न्ही राव ताका सत्कार करता तेन्ना हांव मुन्नूक मागता. हॅलो मुन्नूक हे गुलाबशे हॅलो सगळ्यात मोठ्यान टाळी मारचो ताका. फोर्सान टाळी जावपा जाय. थँक्यू व्हेरी मच. रामदास कडेन मागता एक 2 उतरां उलोवपाक म्हणटा. ह्या माचयेर 22 वर्सां जाली. तेणी सांगल्या त्या वचीन पयल्या प्लॅटफॉर्म नासले सकयल करताले 1-2 वर्सां. म्हटल्यार सत्कार आमी ह्या वाड्यार घरांनी सगळ्यांचो केलो. बरे आमदाराचो केलो. बरे कोण परफॉर्मन्स करता तेजो केलो. म्हटल्यार हे म्हाका फर्स्ट टायम सरप्रायज की म्हाकाच खबर ना आयज म्हाजो सत्कार जातलो म्हणून. हांव तुमच्या सगळ्या क्लबा वतीन तशें लियाकत रफीक मुन्ना तशेंच सगळे हेंच्या वतीन सिराज आनी आमचे लारांश आनी क्लबाचे सगळे मेंबरा वतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. एक सरप्रायज म्हाजो सत्कार जालो. म्हटल्यार ह्या माचयेर दिसता म्हाका 100 लोकांचो सत्कार जालो. म्हाका खबर नासलो केन्ना एक सत्कार जातलो म्हणून म्हागेलो. आयज कळलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू.